Welcome to Goa 365 English News Bulletin. I am Brian Sequeira and these are the headlines. Residents upset over state of disrepair, neglect of junta quarters in Madgaon, demand action before building collapses. A 25-year-old attacks girl as she refuses lift. Police turn clairvoyant, refuse to take action for more than a day by saying assailant is mentally unstable, finally forced to act after media people's pressure. Heavy rainfall on 28th and 29th August, maximum and minimum temperatures to be around 29 degrees Celsius and 24 degrees Celsius respectively. Now for the news in detail. The Ministry of Home Affairs has written to all states and union territories for strict enforcement of COVID-19 norms during the festive season to arrest the new spike of cases, even as India reported more than 46,000 new cases in the last 24 hours. The order comes on the backdrop of experts warning the third wave might hit by September, as there will be rise in COVID cases during the festive season. Goa reported 111 new cases and 2 deaths. India reported 46,759 new cases on Saturday, the most in nearly 2 months, according to the Ministry of Health and Family Welfare. Active cases in the country stand at 3,59,775, while death toll has risen to 4,37,370. The Ministry of Home Affairs has said the COVID-19 containment measures will remain in force up to September 30th. The Ministry of Home Affairs also said that the overall pandemic situation at the national level now appears to be largely stable, except for the localized spread of virus in few states. The total number of active cases and high case positivity in some districts continues to remain a matter of concern. Here are the detailed direction issued to the state by Home Ministry. Measures to avoid large gatherings during the coming festive season. Impose localized restrictions to curb such gatherings. Strict enforcement of COVID-appropriate behavior in all crowded places. Those with high positivity in their districts should take proactive containment measures to effectively arrest the spike in cases. Weekly enforcement data regarding wearing face masks in public, maintaining social distancing norms, imposition of fines, etc. indicates a downward trend in enforcement. Increase enforcement efforts for effectively checking transmission of the disease. Omkar Dhananjay Kaulekar, 25, was finally arrested this afternoon and remanded to 3 days police custody after pressure from media forced police to file FIR against him in connection with him assaulting an 18-year-old girl who refused his offer of a lift. She was waiting for a bus to go to work at the Kapileshwaram Kaule bus stop. The victim was injured and had to be hospitalized after she was attacked without any provocation by Kaulekar at the bus stop. The attack was because the victim refused to take up Kavlekar's offer for a lift to proceed toward Ponda. The incident took place sometime around 3 p.m. yesterday when the victim was going back to work after lunch. Shockingly, the police tried to get the matter hushed up by immediately releasing news that the man was unstable and abetting the family in trying to compromise the crime. काल अशें 3 सुमार एक घटना घडली की म्हाजे चेडूं बस स्टॉप कपलेश्वरी बस स्टॉपार कामां वचपाक गेलो थंय एकटो भुरगो येयलो आनी ताका म्हणपाक लागलो आपूण तुका लिफ्ट दिता म्हाजे चेडवान कितें सांगलें ताका आपल्याक तुजी लिफ्ट नाका आपूण येना तेणें भावाक फोन केलो की आपल्या पावपा यो इतल्यान तो भुरगो ताका हें म्हणजे फाटल्यान वळोन आपलें घर परत येवपाक लागलें येता आसतना हेणें स्कुटर चालू करून तेजे फाटोफाट येयलो स्कुटर थांबयलें आनी तेजे तोंडाक घट धरून ताका जमनी राखली. खंयचो भुरगो बीन गेले जाणा तुमी? हय मारबत कवय. हे कितल्यांक कामा वयल्यान सुटोन येयल्ले घरा कडेन? दनपारचे कामां वता. आनी खंयसर सारकें हें जालें? कपलेश्वरी बस स्टॉपार. कितें मागता? एका शिक्षीत जावची म्हणजे आज म्हाजे भुरगें जालां तशें फाल्यां दुसरे लोकांले भुरगीं आसात तांकां जावची न्ही ही आमची मागणी. The accused followed the girl after she tried to leave the bus stand, continuing to harass her. The victim continued to deny Kaulekar when he assaulted her, catching her by the hair and throwing her to the ground. She is currently undergoing treatment for her injuries at the Ponda Sub-District Hospital. The accused's family had sought to reach a compromise with the girl's family. However, they have refused, saying they wish to get justice for the crime. Parents
आमकां तांचे पेरंट्स कितें सांगता कॉम्प्रमायज करुया पूण आमी कॉम्प्रमायज करपाक तयार ना. तेजेर शिक्षा कितें आहा ती ताका जावपाक जाय. बरें. Several locals took out a morcha to the Ponda police station, demanding justice for the victim and assurance that such incidences do not take place in the future. आमी आयज ताका अरेस्ट केलें म्हणून पयलीं म्हणलें सरा थँक्यू म्हणून पायलें आनी आमकां हेजें न्याय जाय म्हणून आमी सरा सांगपा आयलें. सरा सांगलें आमी कोर्टाच्या हें तो आमी डिसिजन आमी घेतलें म्हणून तूं अशें इन्सिडेंट जाला तेजेर कधी तें कामां वचपाक वयतालें बसी रावले ते हे जालें म्हणपा आपूण वच म्हणपा आपल्या वांगडा तें आपूण बसना म्हणपा लागलें आनी हो परत ते गाडी तेकून तेकून हाडपा लागलें ताका परत सगळें घरा कडेन येवपा फोन करपा लागून सगळें येतालें हो फाटल्याच्यान परत येयला गाडी स्टँडार काडला आनी हेज्या फाटल्याच्यान तोंडान नाका घट्ट घुसपडलें तें सामकें मागीर म्हणपा तेका आनी तकलेक आपटी मारली जमनी सामकी आनी मागीर तो आमचो तो वाड्या वयल्याक येतालो तेका पळोवन हो पळो आतां पियान कितें सांगलें तुमकां हें सांगला आमी कोर्टाच्या हें करता डिसिजन घेतलें म्हणून आतां सद्या 3 दीस कस्टडी दिले आमच्या वाड्यार जें पयर घडलां तांकां आमी न्याय मागपा लागून हांगा आयिल्लीं पोलीस स्टेशनार कंप्लेन जाल्ली आसा आमची न्याय मागपा हांगा आयिल्लीं आमकां आयज कळ्ळें कितें तो मेळो म्हणून जालो ना फाल्यां आमच्या भुरग्यांक ताका सोडलो समज हेणी पुलिसांनी बेल मारून कितें मारून परत आमच्या भुरग्यांक त्रास जावपा जायना आनी आतां तेणी अशें केलां तोंडान धरून हें केलें फाल्यां तेच गाडयेक घालून बी ताका तें दाव हें करता म्हणून व्हरूंक शकता तशें आमच्या गांवां परत जावपा जायना म्हणून त्या भुरग्याचो न्याय येता आमकां न्याय मेळपा जाय आनी त्या भुरग्याक शिक्षा ही जावंकूच जाय आनी दिना जायना समज सुटो आमच्या दारां वचून ताका मारतली सगळो गांव सुद्दां आमच्या दारां ताका मारतली पूण सोडपाची ना पूण ताका न्याय जावपा जाय ताका शिक्षा ही जावंकूच जाय तेंच म्हाजें मागणें आनी कांयच ना कित्याक आमची भुरगीं फाल्यां येता वयता आतां इस्कॉला बंद आहा म्हणून घरा कडेन आसा आमची भुरगीं पणजे वयता 9 9:30 घरदारा पावता आनी आमकां एकूच वाटती आनी ती कोयवाडीत आमकां भुरगीं तेवढी आमची वाटी भुरगीं येना पयलीं बीन कितें बॅकग्रावंड आसा तेजो असो त्या भुरग्याचो म्हणटा गांवांत आमकां कांय म्हायती ना तेची ती आमकां कांय म्हायती ना आनी तेणें आमच्या गांवां येवन केलें म्हणून आमकां चड हें आमच्या गांवां तें कापासर कितें आमच्या गांवां येवन करपाची इतलीं लोकां हें आसतना तर आमकां देव बरो म्हणून आमी सारवार आतां आतां ते भुरगीं तितलें जालें म्हणून सारवार ते भुरगीं आनी कितें ना तकली रस्त्यार पडोन ना गेले कोणा जबाबदार आशिल्ली आमकां फकत इतलें जाय त्या भुरग्याक शिक्षा जावपा जाय. Krishna Naik for Goa 365 from Ponda. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. This is the state of the government quarters in Madgaon. Let the government explain how they have managed to let these quarters reach such a bad state of disrepair. This is the story of the Junta quarters. Here are the details. Margao Junta quarters is weathered and almost in ruins. Many government servants, including journalists, stay here. The dwellers say that they have filed repeated complaints with the PWD, but to no effect. Electric wires have been left exposed. Some are lying in water, wells and walls. Fire incidents have taken place here on frequent occasion, but many residents here are government servants, so they refrain from filing complaints. Now, their wives have come forward to raise their voices regarding the worsening condition of the building. Listen. इतली करतगीर मागीर आमी कितें केलें काल आमी 26 आमी सगळीं एक जाली आमी 22 गेली 22 जेई मेळ्ळे आमी पयलीं स्टार्टिंगाक आमी एई मेळ्ळ्या 8 डिविजनां मेळ्ळ्या तो म्हणपाक लागलो आपल्या कडेन कांय ना आमी तुमचे कडेन कशें ना हे सगळे कोटा सगळे PWD न्ही हे सगळो पयसो सगळो तुमचे कडेन वचना आपल्या कडेन कांय ना म्हणूंक लागलो आमी तेजे कडेन आमी जें सांगपाचें ताका सांगलें आमी पळय म्हणलें तुमकां इन्फॉर्म करपाचें आमची ड्युटी आमची कर्तव्य आसा तें आमी तुमकां करता सो आमी तांकां सांगलें परतली आनी वयर गेली 22 गेली ही मेळना आमकां लागलो येदी व्हडली फायल घातलेली आसा मुखार सो तो हीचें सगळें काम तें कांयच मुखार म्हणपाक लागलो तें जायना सगळी तुम्ही फायल वाचा आमी फायल वाचिना आमी प्रेस आपयता तुम्ही ती फायल वाचून दाखया तुमची कितें केलें तें तुमी दाखया सांगलें ताका आमी कित्याक आमी कंप्लेनी प्रत्येक वेळा घरांत एक बटन एक स्विच हें जालो जाल्यार सकयल गेली सुपरवायझर आसा पळय तो कितें म्हणटा आमकां तुमी हिंग कांय ना तुमी डिविजनाक 22 फोन करा फातोर्डा फोन करा आतां तुमी म्हाका सांगा हेंकां हांगा कित्याक बसयल्या आमी जर हे नाल्यार आमी कितें करता प्रायवेट हाडून आमी करता आमी जर हांगा सकयल जर सुपरवायझर आमचे आयकना तुमी डायरेक्ट तुमी करा हेंकां हांगा कित्याक बसोवपाक जाय स्टाफ कोर्ट आसा पळय थंय एक मिटींग दवरलेली सो हांवें ती मिटींग तेन्ना हांवें ते आमदाराक आमगेले सांगलें
सर पळय अशें अशें आसा आमकां जे प्रत्येक आमची जुंता कांयच मेंटेनन्स ना आनी आमी जर ताका सकयल आमी कंप्लेन बरोवपाक गेली न्ही जाल्यार तो आमकां डायरेक्ट आमकां थंय फोन मार म्हणटा ताका हांगा कित्याक बसयला म्हणून हें हांवें ताजे कडेन हें घातलेलो सो तेणी ना पळोवया करुया म्हणलें हें केलें म्हणलें आतां 10 वर्सां जालीं कोण एक मनीस येना हांगा कोण एक मनीस येना काल येदो व्हडलो इन्सिडंट जालो सो आज कोण तरी एक कॉन्सुलर म्हणून निवडून येयला तो सरळ लोकांक सांगता की म्हाका जुंताक वोटींग पडोना जुंताक आपल्याक वोटींग घालिना आपूण जुंताक कांय करचो ना आज इतलोय लोक जर मेल्ले जाल्यार फाल्यां हे मरणाचेर येता आसलेले फुल घेवन मेंटेनन्स म्हणल्यार कितें आतां एक नळाचे वायसर गेले कितें गेले जाल्यार तांकां आमी कंप्लेंट दिता हांगा ऑफिसान ते येतात फक्त वायसर घेवन आनी कितें सांगू जाल्यार स्टॉक काय ना म्हणटा ते आमच्याकडे फॅन कितें घालपाक जाय जाल्यार तेंचे कडेन स्टॉक आसना स्टाफ आसना परत नळाचे कॉक घालपाक जाल्यार स्टाफ आसना टॉयलेटीचे कितें काय जाल्यार कांयच तेंचे कडेन अशें कितें तशें हें ना स्टॉक म्हणून कितें आसना हे आतां लायसन फी दिता एचआरए काडटा सगळें काडटा पूण आमी म्हणटा हो पयसो वयता खंय हे पयसो आसा पळय तो आमकां तुमी रिटर्न दिना जाल्यार तुमी क्वॉर्टर्स जे आसा पळय ते आमकां फ्री दिवचे आमी मेंटेनन्स करता सगळे तुमचे कडेन ते जायना न्ही हेल्प करपाक परत ते रिटर्न जर जायना जाल्यार तुमी रिटर्न दिवचे आमकां क्वॉर्टर्स आसा मागीर फ्री फुकट दिवचे गव्हर्मेंटान आमी मेंटेनन्स करता सगळे मेन म्हणटा तें आमच्या आतां लायटीचें पायप सकयल पडलेलें आसा कोण येवन वयता पळोवन वयता मेंटेनन्स आमकां सगळें वयता पूण कांयच काम चलना घरान पळयता सगळें होल पडल्या सगळें पडटा बाथरुमान टॉयलेट सगळें घाण ते खंय कोणूच ना काम करपाक कोण ना दारां जर पळयत जाल्यार दारां सगळीं मोडलेलीं आमी दार सगळें मोडलेलें आसा कांयच काम चलना आनी फक्त मेंटेनन्स घेवपाचें पूण येवन कोण पळयना हे आमी कित्याक लागून भुरग्यांक लागून भुरगीं हांगा आमच्या घरांतल्यान जीवानान भुरगीं इतलीं आसा येता वयता ट्युशनांतल्यान येता दुखून कोण रिस्क घेता खरें बिल्डींग खंय मेंटेनन्सा काडल्या तरी पूण भाड्याक दिता अजून घालीत आसा ही आनी पुलीस पडटा ते घालीत आसा आमची मागणी म्हणजे आतां जे कितें आसा न्ही ते मेंटेनन्स करपाक जाय न्ही टायम टू टायम क्लीन करपाक जाय अशें न्ही आमी लायट ना कार्पेंटर कोण ना कार्पेंटर ना इलेक्ट्रिशियन कोण ना ते लायट आसा चलना लायट कांयच चलना रातीन तूं पळोवपाक जाय एक लायट पेटना सगळें दारांतलेच लायटी कंप्लेन दिल्यार सामान आसना तेंचे कडेन आमी आमचे पर्सनल लायट ना बेल तर घालतले 8 दीस बेल चलतली एक म्हयनो 8 दीस बेल बंद बेल बंद जाता हे 4 तारखेक जुलयान हांगा हे जाल्ले ट्रान्सपरंटा कडेन उजो पेटिल्लो आमी कंप्लेन केल्ली आमी 2-3 जाण गेल्ली कंप्लेन दिवपाक तेंच्यानी कांय एक्शन घेवनाशिल्ली कांयच एक्शन घेवना फक्त तेंच्यांनी सांगलें की आमी करता म्हणून डिव्हिजन 22 गेल्ली आमी कांयच एक्शन घेवना आमी सुभाष परबाक बी मेळिल्ली तेन्ना बी आमकां कांय सांगूना परत आमगे पयर 25 तारखेक परत जाले स्पोट फायर ब्रिगेड येयली पोलीस येयले तरी सुद्दां आमकां कोणें एक्शन घेवकूच ना परत आमी दुसरे दिसा नेक्स्ट टायम सगळींच गेली थंय की आमी आमगे सामकें हें जाल्लें आसा तुमी कितें तरी एक्शन घेया म्हणलें त्या दिसा ताणें पयशे काडून दिला मागीर कितें जातालें ह्या बिल्डिंगेक सगळ्यांक शॉक नळाक शॉक टॅपाक शॉक वणटीक शॉक सगळ्याकच शॉक येतालो आमी सगळ्यांनी बंद केलें वॉशिंग मशीन गेलें एकट्याक मोबायल गेलो टीव्ही गेलो कित्याक आमी घरान सगळे जाण पेरंट्स कामां वयतात भुरगीं घरान आसतात कोण हेच करूना Ramesh Naik Raut for Goa 365 from Argao. The infighting has started in Gayatri Milk Society at Korgaon. This had brought Goa Dairy into the picture. A member of the society had alleged that it buys milk from him at 22 rupees and sells it for 60 rupees. She had alleged that the committee was minting money from the milk supplied by the people. Also that the society stops people from supplying milk to others and also threatens them. However, the society has refuted the allegation, saying that it is running in a loss and Goa Dairy and government were responsible for it. Gayatri Milk Production Cooperative Society from Korgaon Pernem was founded in 1992. Only 12 farmers supply milk to this society. However, this society do not allow farmers to supply milk to someone else and also threatens them, the member of the society alleged. Society's president and secretary give clarification on this. त्यांनी असे म्हटला की आम्ही गायचे त्यांचे 22 रुपयान दूध दिता घेता आणि त्यांना आम्ही भायर विकताना आम्ही 60 रुपयान विकता आणि तेचेर वयर जे कितें मेळटा ते कमिटी आणि चेअरमॅन आपले पोट भरता तेचे अशें तेणी एक म्हटला. सेकंडली तेणी अशें म्हटला की आम्ही चेअरमॅन ताका
भायर लोकल दूध विकू नका म्हणून धमकी दिता अशेंय तेणी म्हटलां. तेणी म्हटलां ते एक आरोप जाल्लो आसा. आनी थर्डली तेणी म्हटलां आपणाक तशें नोटीस काडला तेंच्यांनी की आपूण लोकल सेल करता ते करूं नाका, नाजाल्यार तुजें आपूण इन्सेंटीव बंद करतलो, आनीक कितें बंद करतलो, तुका कसलेच सोयी दिवचो ना अशेंय तेणी म्हटलां. हे सगळे तिनूय आरोप अमान्य आसा आनी आमी ते तशें कोणी म्हटलेले ना आसा आनी कमिटीसूनय ना आनी चॅरमॅनाय ना. तो म्हणटा हांवें धमकी दिल्या, पूण खंय दिल्या आनी केन्ना दिल्या ती ताका खबर आसतली आनी तेणी ती प्रूव करची पडटली. कित्याक हांवें काय केन्ना ताका धमकी दिवंक ना आनी आजून मेरेन तेचेर म्हाजें कितें उलोवप जावंक ना. The society survives on milk supplied by 12 dairy farmers. Members are also decreasing. However, when asked the reason, the office bearers put blame on government and Goa Dairy. They want Goa Dairy to hike the rate. Many farmers who purchased cows through the government scheme are in trouble, the office bearers said. माझा एक रिक्वेस्ट आहे की माध्यमातून की जी आमची हेड ब्रँच आहा फोंडा कोऑपरेटिव्ह सोसायटी तेणी हेचेर लक्ष घालून ह्या जो फार्मरांक जो लॉसीस आहा जो रेट आहा हो रेट तेंच्यांनी खंय तरी वाडोवन दिवंक जाय. नाजाल्यार काय जाताला की महाराष्ट्रांत आत्महत्या करता तशी जातली की जो ह्या जो आसा न्हू कोण शेतकरी आहा हो शेतकरी शेतां करता आनी मदीं जे दलाल आसता ते दलाल गब्बर जावन गेले तशी खबर जातली व्हडली. पण ता खंय तरी ह्या फार्मरांक मेळचा दूधकारांक स्पेशल ते तेंची फॅट डिग्री बघ आहा तेचेर कितकेशे आसा तेंच्यांनी वाडयल्ले ना रे ते खंय तरी वाडोवन तेंच्यांनी खंय तरी सबसिडायज दिवची. कित्याक थोडोसो गव्हर्मेंटान हेल्प केल्ली आहा तांकां. आणि कित्याक सगळे गायी घेतलेले आहात गायी म्हणटा ते दूध म्हणटा तो गायीचा जो म्हशीचा असता ते 6-7 महिने असता. बाकी सगळा म्हणटा ते गायी म्हशी जनावर आहात ते आंगलड असतात. जे गायी घेतली ते आमच्या खुबशा फार्मरांक त्याचो त्रासच झाला. कारण जे हाडले आणि 2-2 महिन्यांनी त्यांचे एक कोणाचे फॉल्टी सगळे गायी तांकां मेळत की फॉल्टी थोड्यांचो इन्शुरन्स आणि काय परत तांकां क्लेम केले असताना क्लेम थोड्यांक मेळांक ना असं फार्मराचं म्हणणं आसा. फॉल्टी म्हणजे असं काय फॉल्ट असलेलो हितून गायीने? दूध ना दुधाक 10 लिटरची गाय हाडली जाल्यार ताका 2 लिटर 1 लिटर दूध. परत त्यांच्या पायांनी ते सारखे ना पायांचो तांकां आजारी. पण हे काम घेणं असलेलं ते गव्हर्नमेंटाची स्कीम असलेली. हय काम देणं हीच स्कीम जेन्ना सुधारीत स्कीम चालू जाल्ली तेन्ना पयलीं जे गायी येयले एका वर्साक टोटली फॉल्टी येयल्ले आणि ज्या फार्मरांनी हाडले तितले फार्मर लॉसात पडले. आणि 5 गायी हाडले 5तले 4 गायी मेले कोणाचे 4 गायींचे दूध ना असे करून टोटली लॉस पडले. म्हणून त्या फार्मरांनी ते आता स्किमींग वचपाची बंद केली. Sandeep Kamulkar for Goa 365 from Karugaon. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. Now for the weather. Heavy rainfall can be expected at isolated places across the state on 28th and 29th August. However, light to moderate rainfall and thunder showers have been predicted across the state up to 1st September. Maximum and minimum temperatures are likely to be around 29 degrees and 24 degrees Celsius respectively. Strong winds with wind speed reaching 40 to 50 kilometers per hour, gusting to 60 kilometers per hour, likely to prevail from 28th to 31st August. The IMD has advised fishermen against going out to sea during this period. Bureau Report, Goa 365. With that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log into our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook, Goa365 TV, and don't forget to subscribe to our YouTube channel, Goa365 TV, or download our app, which is available on both Android and iOS, to watch all the latest news and updates on your mobile. Take care, stay safe, and keep watching Goa365.